Psalm chapter 124 verse 8. सरस्पराच्या नावी आमचो आदार, ताणे रचला सर्ग आणि संसार. 1 King chapter 17 verse 6 and 7. कावळे एलिया प्रवादीक सकाळी आणि संजे रुंडो आणि मांस हाडून दिताले आणि तो वळांतले उदक पियेतलो. थोड्यात काळा उपरांत न्हंयतले उदक सुकले कित्याक पृथ्वीर पावस पडोंक नातलो. तेन्ना सरस्परान एलियाक म्हळें, उठ आणि सिदोनाच्या जारेफताक वच आणि थंय राव. हांवें थंयच्या एका विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगलां. दानियल chapter 14 verse 33. सुदेयांत हबाकुक नावाचो एक प्रवादी असलो. ताणें रांदप केल्ले आणि एका दालयेन उंड्या कुडकेक घालून हे सगळे लुप्याक दिवच्या खातीर तो वेतलो. Psalm chapter 115 verse 15. सर्ग आणि संसार रचलो सरस्पो तुमचेर आशीर्वाद घालू. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातलेल्यांक सरस्पोर पावतलो. कित्याक तूं जावन आसलोय सदांच म्हजो आदार, तुज्या पाकट्याच्या सवळेंत हांव उल्हासतां. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ परजडीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Isaiah chapter 58 verse 8. तेन्ना पांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आणि सरस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान वेतेली. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना.